आम्ही आज म्हापसा सेंट ब्रिटो इस्कोला थंय आसा आनी तुमकां खबर आसा की फाटल्या दिसांनी सेंट ब्रिटो इस्कोलाची जी रिटर्निंग हॉल आसलेली पळय ती कलॅप्स जाल्लेली आनी झाडां पडलेली आनी जी फातरां आसलेली पळय ती सकयल पडलेली. आतां मेन म्हटल्यार म्हजो सांगपाचो हेतू आसा तो म्हटल्यार जे आमची रिटर्निंग हॉल आसा पळय तेजी माती आसा पळय ती रस्त्यार येता. वदयत वयताना एक भुरगो न्हू पडलो हांगाच्यान गाडये वयल्यान वयतालो तेज्या पेरंट्सां वांगडा तेन्ना तो पडलो. मेन म्हटल्यार आतां हांव सांगूंक सोदतां की जी माती आसा पळय ती रस्त्यार येता ती माती आनी मेन म्हटल्यार जाला म्हटल्यार हांगा कचरो पळयात तुमी कसो पडलेलो आसा कचरो किसको रस्त्याक वणके पडलेले आसा. एक तर म्हटल्यार रोड सगळो नेरो आसा गाडयो सुटनात हेजेर मातशे म्हापसा मुन्सिपाल्टी आनी हांगा कोण स्थानीक नगर सेवक आसा पळय तेणी हेजेर मातशें एक्शन घेवंक जाय. कित्याक लागून भुरग्यांक येता वयताना त्रास. आयज कोण दुसरो धाकटो भुरगो पडलो फाल्यां सकाळ आनी कोण पडटलो हेज्या खातीर हांव नगर सेवका कडेन मागता की बाबा हेजेर मातशें बेगींतल्या बेगीन जे आमचे रस्ते आसा पळय तितून फातरां घालून रिस्टोर करून सगळें भरून घे आनी सगळ्यांनी म्हटल्यार ती माती येता पळय ही माती रस्त्यार येता तेजेर मातसो प्रोविजन करून ती माती काडूंक लाय. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार कचरो पळयात हांगा कसो जाला. एक म्हटल्यार दोन टू व्हिलरी सुटपाची वाट ना आनी सगळे माती सकयल येवन सगळे लोकांचे हाल जाता म्हणून मागता नगर सेवका कडेन आनी म्हापसा मुन्सिपाल्टी कडेन बाबा हेजेर मातशें लक्ष घालात आनी बेगींतल्या बेगीत करून घेयात. देव बरें करूं.